खारीवाडो वास्को बेकायदो नुस्त्यांचो वेपार बंद उडयलो. संबंधितांनी अचकीत हे सुवातेची पळोवणी केली. बेकायदो होलसेल नुस्तें विक्रेत्यांक ह्या जाग्यार आपले काम चालू उरल्यार खर कारवाय करपाची शिटकावणी दिल्या. गिरीश बोरकार हांणी प्रताप गांवकार आनी हेर अधिकाऱ्यांसयत खारीवाडो पळोवणी केली. पोरन्या बायणां नुस्तें मार्केटांत स्थलांतरीत केले उपरांत तांकां हे सुवातेर नुस्तें विकपाक परवानगी मेळची ना अशें गिरीश बोरकारान सांगले. बेकायदो वेपार करपा खातीर वापरिल्ले साहित्य जप्त करपाचो निर्देश पालिकाचे कर्मचारी आनी पुलिसांक दिल्ले. अतिक्रमणां काडून उडोवपा खातीर आनी बेकायदो पार्क केल्ली वाहनां काडून उडोवपाचे, येरादारी सुरळीत जावची आनी पुरायपणान आडखळ मुक्त रस्तो आसचो हे खातीर आरटीओ आनी हेर खात्यांक निर्देश दितले अशें उपजिल्लोधिकाऱ्यान सांगले. इन्स्पेक्शन म्हटल्यार आतां आमी इन्स्पेक्शन कितलेच केले आसतले आनी आयज आमी येयल्या परत येवन थकले, पूण आतां आमी तांकां एक सोल्युशन काडलेलें. खंय तरी जे आमचे हांगा खाऱ्यावाड्यार जे इलिगली जे नुस्तें विकता तांकां आमी एक जागो आयडेंटिफाय करून बायणां जे आमचे पयलींचे ओल्ड फीश मार्केट आसलेले ते आमी नोटिफाय करून आमी हें करून तांकां सांगलें तुमी थंय बसा म्हणून. आमची नुस्तेकारां जी भयणी आसात ते मार्केटान तेंचे मार्केट बांदलां तेंचे कडेन उलोवन आमी सांगलेलें बाबा तांकां आमी थंय बसयता आनी तुमी रेडी आसल्यार हें करा म्हणून. ती थंय रेडी जाली आनी हांकां आमी सांगलें बाबा तुमी थंय बसा म्हणून. आयज पासून तेंच्यांनी एक हालचाल करून बाबा हांगासून थंय वयतले म्हणून ते कंटिन्यू चालू आसा. इजन आमी रेजोल्युशन पण घेतलें बाबा तांकां ते घालचें म्हणून, पूण ते खंय तरी आयकना म्हणून आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक लेटर करून डेप्युटी कलेक्टर येयल्लो, चीफ ऑफिसर येयल्लो, आमी सगळे स्टाफ पुलीस PI सगळे येयल्ले आनी तांकां आयज आमी वॉर्निंग दिवपाक येयल्ले बाबा एनफोर्स हांगा तुमी नुस्तें विकचें ना म्हणून. आनी जे जे तुमचे शेडी आसा, तुमचे गाडयो आसा, इवन हांव आरटीओकूय सांगता हे जे जे गाडयो जे बंद पडले आहा त्यो हांगाचे उखलपाच्यो, तांकां नोटिसी धाडपाच्यो आनी फाल्यांच्यान आमचे आयज आमी तांकां वॉर्निंग दिवन फाल्यांच्यान हांगा आमी तेंचे कितें आहा तें विकपाचें आहा तें बंद करून. पूण एक तांकां एक आमी वास्कोकार म्हणून एक ते आमचे वास्कोचे म्हणून एक तांकां आमी सांगपाक येयल्या तुमी तुमचो खंय तरी इंतजाम जो आमी केला बायणां ते तुमी विका, आमकांय त्रास नाका आनी ते नुस्तेकार आमचे भयणीचे तांकांय त्रास जावपाय. वेदर ते नोटिफाईड केला तुम्ही? आमी ऑलरेडी आमी 50 वर्सांनी फर्स्ट टायम दोन्ही मार्केटां नोटिफाय केलेली आहा म्हणून खंय तरी बाबा हेचो सुटावो जालो. आतां सुटावो जालो जाल्यार खंय तरी हेंच्यांनी मातशें एडजस्ट करपाक जाय. बायणां काय इतले पयस ना, हार्डली 1 किलोमिटर भितर. लोकांनी थंय वयचें, लोक वयतले थंय, पूण तुमी थंय वचा. इतलीच मागणी आहा, रस्तो बरो दवरा, आमकांय त्रास ना, ट्रॅफिकाकूय प्रॉब्लेम ना. चीफ ऑफिसराचे म्हाका रिक्वेस्ट आसलो की हांगा इलिगली होलसेलर स्पेशली ते फीश वेंडर आसा ते हांगा बिजनेस करता म्हणून आनी नोटीस केली जाल्यार मोस्ट ऑफ द प्लेसीस तेणी अशी पयली आसतली फिशाची बास्केट दवरले आसा आनी प्रॉपर मॅनरान ना आनी मॅक्झिमम म्हाका दिसता तेणी ट्रेड लायसन्स बी कांय ना आनी इट इज एन्टायरली डुईंग इलिगली. दीस ट्रेडिंग इज डुईंग कम्प्लिटली इलिगली. एंड सेकंडली चीफ ऑफिसर सांगता की तेका ऑलरेडी नोटिफायड करून होलसेलाचो प्लेस दिलो आसा आनी रिटेलाचे तेमकां दिलो आसा. सो मोस्टली ते म्हणटा की ते आफ्टर ऑफिस आवर्स मीन्स 6 to 8 o'clock ते सेल करता. सो अपॉन द इन्स्पेक्शन वॉट एवर डिसिजन आय डिस्कस विथ माय CO एंड हांव तुका रिक्वेस्ट करता COक एंड डायरेक्शन दिता पुलिसेक की तांकां एसिस्ट करचो आनी जे इलिगल एक्टिविटीज जाता ते स्टॉप करपाचे आहा आनी नो मोर फीश सेलिंग एक्टिविटी स्पेशली इन दीस स्ट्रेच. दिस इज कॉल्ड खारेवाड एंड मोस्टली फीश वेंडरान आमच्यो होलसेल अश्यो गाडी पार्क केल्यो आसा त्यो पळोवपाक शकता. सो RTOक ऑल्सो डायरेक्शन दितलो टू टेक लीगल एक्शन ऑन दॅट. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.